संतोष पाव्या आम्ही संतोष पाव्या नव्यास या जीवाना आराधूया आराधूया आज आमच्या सोडवणारा संतोष पाव्या आम्ही संतोष पाव्या नव्यास या जीवना आराधूया आराधूया आज आमच्या सोडवणारा. जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आज आमी आचरण करून आसा. या स्वर्गारोहणाचा फेस्ताचो नीज अर्थ समजून घेवचे प्रयत्न आमी करया. जेजू ताच्या जिणेंत ताच्या आरंभ खंय म्हणून सारक्या रितीन जाणा आसलो. जेजू ताच्या आरंभ खंयसर म्हणून सारक्या रितीन तो जाणा आसलो. He was aware and he was conscious his beginning. अपुरबायेन जुवांव ताचो सगळो प्रोलॉग वा ताचो वांचेल आरंभ करतना ह्या शब्दांत आरंभ करता. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी तो शब्द मनीस जालो म्हूण तो आरंभ करता. हांगासर वेळा काळा पुर्वी शब्द म्हणचो शब्द जेजूक तो सांगता. तो शब्द देवा सोवें आसलो. आमकां पयल्या ह्या सवालाक जाप मेळटा. जेजूचे आरंभ देव. जेजूचे आरंभ देव. आमी मस्त जाणांनी चिंचे जेजूचे आरंभ जुजे आनी मोरी आनी क्रिसमस म्हणून न्ही. जेजूचे आरंभ ताचो देव. आनी हे चिंताप मुखार सून वेता आसतना आमकां समजता की जाप जेजूचे आरंभ ताचो बाप. बापा कडेन थोंच आसलो. बापानूच ताका ह्या मिसामाक ताका धाडलो. दुसरो हंत जेजूचो. जेजू ताची जिणी कितें म्हणून जाणा आसलो. पयलें हांवें सांगलें ताचे आरंभ खंयचे म्हूण ताका जाणा आसलें. दुसरें ताची जिणी वा ताचे मिसांव खंयचे म्हूण तो जाणा आसलो. ताच्या जिणयेचो अर्थ कितें म्हणून तो कळीत आसलें ताका. जिणयेचो शेवट कितें म्हणून अखेर खंय करीचे म्हणून ताका कळीत आसलें. आनी देखून स्वर्गारोहणाच्या फेस्ता दिसा ताची जिणी आमकां चड गरजेची. ताचे आरंभ खंयचे म्हूण ताका कळीत जातात ताच्या प्रमाणे ताची जिणी. ताची जिणी पातका थावन पयस रावचें आनी मरणाच्या सावळे थावन ताणें अलग रावचें. पातका थावन पयस रावचें मरणाच्या सावळे थावन ताणें पयस रावचें. आमकां गोत्ता मरण म्हूण सांगल्यार अखेर म्हणून गोत्ता. पूण जेजू मरणाची सावळी ती आडयता. आनी तिसरो हंत निमाणें म्हजे आरंभ खंय म्हणून म्हाका कळीत जाताच. म्हजी जिणी खंयची म्हणून म्हाका कळीत जाताच. तिसरें ताका कळीत आसलें म्हजे अंती खंय. हांवें निमाणें खंयसर पावा जाय म्हणून ताका कळीत आसलें. आनी तें फेस्त आज आमी आचरण करता. तें फेस्त ताचे अंत्य वा निमाणें ताच्या जिणयेचो शेवट खंय म्हणून कळीत आसल्या कडेनच जेजू निमाणें थंयसर पावता. पाटी बापा थंय हांव वेता म्हूण सांगता. आनी ताका आमी सांगता स्वर्गारोहणाचें फेस्त ग्लोरिफिकेशन ऑफ आवर लॉर्ड वा आनी एका शब्दान एसेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड म्हूण आमी सांगता. जेजूचें जैताचें फेस्त म्हणून आमी सांगता. म्हाका भाव भयणीनो आधुनीक संवसाराक या हांगासर बसून आसल्यांक आमकां प्रमुख सवालां ही. तुजें आरंभ खंय म्हणून तूं समजताय तुज्या जिणेचें.
तुझे आरंभ आवय बापय म्हणूनच तितल्यारच अखेर करताय ना. केवळ तुझे आरंभ देव म्हणून तू समजून काढ घेताय तवळ तुझे जिणे कितें म्हणून तू समजून काढ घेताय. देखून आमचे आरंभ देव हे सत आम्ही पहिल्या समजून घेतले. पूण हे सत समजून घेतल्या प्रमाणा तू तुझ्या जिणयेंत जीवन कशें दाखयता हें सत. असो एक भावार्थ तुझ्याकडे आसा म्हणून तू कसो दाखयताय हें सवाल आमकां आसचें. सतां कळीत जातात आमकां, पुरा समजता आमकां, बरें वायट समजता, पातक कितें म्हूण समजता, मरणाची सावळी कितें म्हूण समजता आमकां. पूण जियेतना कितें घडटा हें जावन आसा. जेजू की ताचे आरंभ कळीत आसलें जर तर ताची जिणी त्या शेवटाक वचोन तो पावयनातलें जाल्यार ताचे अंत्य बाप जातना आसलो. आमी पूर्ण जाणांनी शिरकून पडचें हांगासर. आमकां पूर्ण जाणांकी आमकां जाणवाय आसल्या प्रमाणे आमकां आमचे आरंभ खंय म्हणून बरें गत आसा. पूण त्या आरंभाच्या त्या सदा प्रमाणे जिणी खंयच्या रितीन जियेता. आमी चिंता जैत जोडचें म्हणून सांगल्यार संवसारान जैत जोडचें. संवसाराचें जैत जावन आसा आमी चिंतच्या प्रमाणे आमी जोडचें तें शिकाप, हांवें जोडलेल्यो त्यो डिग्र्यो हांवें आपणायिल्लें जावं पुरो म्हजो सांबाळ, जावं पुरो म्हजी इल्ली आस्त सूख ना तांतू. पूण तें सगळें निमाणें हें पुरा म्हज्या जिणयेंत आसून शेवटाक हांव पावतां गी म्हणलें सवाल. म्हज्या आरंभांत हांवें देवाक हांव म्हजी जिणी आरंभ केल्या जाल्यार म्हजी संवसारांत जियेतना ही जिणी शेवटाक त्या कुशीन मेटां काडटा की म्हणलें सवाल आमकां आज जिवंत आसतल्यांक. आनी निमाणें आमकां सवाल ग्लोरिफिकेशन महिमा जोडचें. जेजू खाली तो मात सर्गाक प्रवेश जायना आमच्या जिणयेक अर्थ दिता. तुजे आरंभ देव, तुजी जिणी शेवटाक पावची आनी तुजें सैमी देवा थंय तुवें उबारचें. आमी जर तर संवसाराचे म्हणल्या बरें मात्र जियेता, आमी केवळ मनशा सैमात जियेता. आमचे मनशा सैम संवसारांत मात्र न्ही, आमचें मनशा सैम आसलें तें आमकां समजून येतात. देवाचें सैम जावन हांव कितलें तें वयर उबारतां आनी तो जावन आसा अर्थ ताका वयर वयर उबार वेलो. तुजे मनशा सैम कितलें वयर वयर उबारताय आनी देवाकय उबारताय आनी ते देवाचें सैम करून तो कितलें खाण घेताय. संवसारार जैत म्हूण सांगल्यार आमी चिंतचें हांवें केल्ले एचिवमेंट्स म्हणून आमी चिंतचें, हांवें जोडलेलें तें. ह्या एक मनशाचीं उतरां तुमी आयकाया. 1937 इस्व्यांत रतन टाटा जल्मलो. आतां ताका 84 वर्सां प्राय. ताचें इन्कम तुमी पळया. ताचें एन्युअल इन्कम एका वर्साक 820 crores रतन टाटाचें इन्कम. ताचे म्हयन्याची सॅलरी 90 crores. रतन टाटा सांगता हांव क्रिस्त न्ही, हांव दुर्बळो. आनी जर तर ताची सगळी ऑटोबायोग्राफी काडा आनी ताच्या उपरांत गुगलान जाल्यार सर्च करा वाय रतन टाटा इज नॉट रिच म्हणून सवाल आसा थंयसर. आनी अंतू ताच्या गरजेक कितलें जाय तितलें मात्र सोडून ताणें उरलेलें पुरा तो दान धर्म करता. कित्याक इतलें दान धर्म करता म्हणून रतन टाटा कडेन विचारलें त्या दाडा रतन टाटाची सवाल. म्हजी जिणी हांवें त्या शेवटाक पावोवंक आसा. म्हजी जिणी त्या शेवटाक म्हाका पावोवंक आसा. देखून म्हजें जैत नॉट 820 crores
annual income, not 90 crores म्हजी म्हयन्याची सॅलरी, बट हे म्हाका देवान दिल्लें देणेकाण घेवन त्या जिविताच्या शेवटाक हांव पावता की नागी तें सवाल रतन टाटाचें ताचे कडेन इंटरव्यू करता आसतना विचारलेलें. तुज्या जिणेचें जैत खंयचें तर, संवसाराचें वा देव सैपाचें, देवा थंय पावचें वा संवसारांत अखेर करचें. स्वर्गार रावण्याच्या फेस्ताच तुका कितें सवाल घालता? तुजें आरंभ खंयचें म्हणून विचारता. ते केवल क्विज आन्सर गी म्हणून विचारता. तुवें जियोवची रीत कशी गी म्हणून सारकें विचारता. तुजी जियोवची रीत मरणाची सावळी आडयता गी म्हणून विचारता. तुजी जिविताच्या शेवटाक तूं पावताय गी म्हणून विचारतास. स्वर्गार रावण्याचें फेस्त तुज्या जिणेचो शेवट देव आनी अखेर करतना देवा थंय तुवें पावूंक आसा. नाजाल्यार स्वर्गार व्हडणी संवसारार तुवें आसचें, जियोवचें, मरचें. You are brought to the church and you are taken away. That's all. तुजें जीवन तितल्यारच अखेर जाता. You are brought when you are hatched, जल्मताना. तुका इगर्जे घडना when you are matched and finally you are dispatched. इतलें मात्र तुजें जिणे जाता. जल्मताना होवन हाडलें, परत्यान तुका काजाराकी कालेंगी व्हरून हाडलें हांगा, आनी निमाणें परत्यान होवनूच हाडलें. हॅश्ड, मॅश्ड, डिस्पॅश्ड न्हय. तुजे जिणेचें अखेर जावन आसा देव. तूं शेवटाक तर तुजी जिणी पावयताय.